नमस्कार. हालींसरा गोंयांत तरी पयल्यान इतिहासा विशींचे कांय प्रस्न वयर सरूंक लागल्यात. खरें म्हणत जाल्यार ते प्रस्न न्हय, पूण जें कितें सत्य आसा तें ना म्हणपाचो प्रयत्न जाता, म्हणून तातूंतल्यान प्रस्न उप्रासतात. असलोच एक मुद्दो जाचेर सद्या चर्चा चलता तो मुद्दो म्हळ्यार हातकातरो खांबो. आतां आमच्या गोंयांतली चर्चा म्हणटा ती अशी की कोण आपणाक इतिहासकार म्हणटा, कोण इतिहास तज्ञ म्हणटा, कोण इतिहास अर्दुकुटोच जाण जाल्लो आसता, कोणें इतिहासा विशीं कांय वाचिल्लें नासता, पूण हे सगळे जणू काय आपूण सगळें सत्य जाणा आशिल्ले भशेन उलयतात. आनीक इतलेंच न्हय तर जे कोण सत्य सांगतात तांकां फटींग म्हणटात. म्हणटकच ह्या लोकांची वृत्ती ही सत्य सोदपाची नासता, खरो इतिहास जाणो जावपाची इच्छाय नासता. फक्त एक प्रस्न घेवप आनी तो घुसपागोंदळाचो करून लोकांची दिशाभूल करून लोकांकय त्या गोंदळांत वडोवप हो हेतू अशें काय दिसता. आतां होच विशय हातकातरो खांब्याचो. आयचे घटकेक ओल्ड गोवा हांगा एक हातकातरो खांबो आसा आनी हो पुर्तुगेजाच्या काळा पासून आसा. कितलीं वर्सां फाटलो हें सारकें सांगप कठीण, कारण ती तारीख मेळना. तो खांबो उबारलो ताची तारीख मेळना, पूण भोव करून 17व्या शेंकड्यांतलो आसूं येता. खुबशे जाण अज्ञानान वो मुद्दम सगळोच विशय घुसपागोंदळाचो करून उडोवपाक ह्या हातकातरो खांब्याचो संबंद इन्क्विजिशना कडेन जोडटात. आतां ह्या मनशाक इन्क्विजिशन कितें हें खबर ना, आनी इन्क्विजिशनान ह्या हातकातरो खांब्याचो कसो उपयोग केलो तेंय खबर ना. बरें, इन्क्विजिशन सोंपलें तरी आसतना हातकातरो खांबो आसा हें कशें हेंय तांकां खबर ना. विचार करीन पसून दिसना. विचार करीत जाल्यार हांच्यो जापो मेळटात, पुस्तकां वाचत जाल्यार तांच्यो जापो मेळटात, पूण तें करपाची इत्साच ना. हांव म्हजी पयली कादंबरी व्हडलें घर बरोवच्या आदीं ह्या विशयाचो अभ्यास करूंक लागलो, इन्क्विजिशन ह्या विशयाचो, कारण ती कादंबरी इन्क्विजिशन ह्या विशयाचेर आसा. आनीक जितलीं पुस्तकां म्हाका त्या विशयाचेर वो त्या काळांतल्या इतिहासाचेर मेळत तितलीं एकठांय करूंक लागलो आनी वाचूंक लागलो. आनी वाचतां वाचतां जें इतिहासीक सत्य म्हाका दिसलें ताज्या आदाराचेर सत्य खंयच विकृत करनासतना, सत्य खंयच डिस्टॉर्ट करनासतना हांवें व्हडलें घर ही कादंबरी बरयली. आतां ती कादंबरी बरोवचे आदीं हांवें सांगलें तशें जीं 30-35 पुस्तकां हांवें वाचलीं, हीं पुस्तकां एक तर इन्क्विजिशनाचेर आशिल्लीं, वो इतिहासाचो जो तो काळ आसा ज्या काळांत इन्क्विजिशन चल्लें वो सुरू जालें आनी चल्लें त्या काळाचेर आशिल्लीं. ती एक तर इतिहासकारांनी बरयल्लीं वो इतिहासाचो
अभ्यास केल्ल्या लोकांनी बरयले. ह्या पुस्तकांनी म्हाका खंयच इन्क्विजिशनाचो आनी हातकातरो खांबो हांचो संबंद मेळ्ळो ना. आनी इन्क्विजिशनाची काम करपाची रीत पळयली जाल्यार तातूंत भितर हातकातरो खांबो म्हणटा तो बसना. इन्क्विजिशन कित्या खातीर चलतालें हें पयलीं समजून घेवपाची गरज आसा. जे गोंयकार क्रिस्तांव जाल्ले वो जांकां मुद्दम केल्ले अशें म्हणुया, तांणी जर आपल्या आदले धर्मांतली कसलीय चाल रीत पाळ्ळी जाल्यार तो गुन्यांव धरताले. आनी त्या गुन्यांवाक ख्यास्त दिवपा खातीर इन्क्विजिशन ही संस्था स्थापन जाल्ली आनी तिचो एक ट्रायब्युनल आशिल्लो. म्हणटकच असली कागाळ कोणाचेरूय जातकच ताका व्हरून बंदखणींत दवरताले. आनी ती बंदखण अशी की एक फावटी भितर गेलो की ताजो सगळो संबंद बाकीच्या संवसारा कडेन तुट्टालो आनी हेर सगळ्या संवसाराचो संबंद ताजे कडेन तुट्टालो. ताजे भितर कितें घडटा वो घडपाचें आसा हें कळपाक कसलोच मार्ग नाशिल्लो. थंय कोणाक वचूंक मेळनाशिल्लें, ताका पळोवंक मेळनाशिल्लो. इतलेंच न्हय तर ताजे कुडी भायर जो गार्ड आसतालो वो राखणदार आसतालो ताजे कडेन बसून ताका उलोवपाची परवानगी नाशिल्ली. अशें तें इन्क्विजिशन. आतां ह्या इन्क्विजिशनाच्यो ख्यास्त दिवपाच्यो रिती आशिल्ल्यो आनी ती रीत अशी की केशी चलताल्यो. केशी चलप आनी घडये ख्यास्तूय बी ते दिवन दवरताले. अशे 100-150-200 लोक जातकच दर 2 वा 3 वर्सांनी ते आउट द फे नांवाचो एक उत्सव म्हणया ताका वो कार्यक्रम म्हणया करताले. आनी तातूंत कितें आसतालें, फांतोडेर सगळ्यांक उठोवन 2 गट करप. जांकां लासून मारपाची शिक्षा दिल्या तांकां एका तरेचो भेस घालूंक दिवप आनी जांकां दुसऱ्यो शिक्षा दिल्यात तांकां दुसरे तरेचो भेस घालप. आनी मागीर सगळ्यांचें पुरसांव शाराच्या मुखेल रस्त्या वेल्यान भोंवडावन इगर्जेंत हाडप. इगर्जेंत दरेकल्या आल्तारा मुखार उबो करून ताणें कसलो गुन्यांव केलो आनी ताका कसली ख्यास्त फावता तें जाहीर करप. सकाळीं सुरू जातालो तो कार्यक्रम दनपार जाय म्हणसर चालूच उरतालो. मागीर ख्यास्त दितकच परत त्या कैद्यांचे 2 गट करप, जे खरें म्हणत जाल्यार पयलीं केल्लेच आसताले. हांवें सांगलें तशें लासून मारपाची ख्यास्त दिल्ल्यांक वेगळो भेस घालताले. म्हणटकच त्या लोकांक काडून सरकारी यंत्रणे कडेन दिवप ख्यास्त दिवपाक. आनी हेर जे गुन्यांवकार आसताले तांकां ख्यास्त खुद्द इन्क्विजिशन दिताले. त्यो ल्हान ख्यास्ती आसताल्यो त्या मानान, मरणाची न्हय. ख्यास्ती भयंकर आसताल्यो पूण मरणाची न्हय. आनी मागीर जांकां सरकारी यंत्रणे कडेन दिल्यात तांकां कांप लाजार नांवाचें एक मैदान आशिल्लें मांडवीच्या तिरार. थोडे इगर्जांचो कॉम्प्लेक्स आसा थंयच्यान थोड्या अंतराचेर थंय व्हरताले. थंय मेडी पुरिल्ल्यो आसताल्यो आनी ते मेडीच्या मुळांत लांकडां कापट्यो घाल्ल्यो आसताल्यो. ह्या कैद्यांक ते मेडींक बांदप आनी सकयल उजो लावन मारप, लासप. आतां थंय लासतनाय एक फरक करताले. पयलीं विचारताले तूं क्रिस्तांव म्हणून मरतलो काय दुसरे खंयच्याय धर्मांतलो म्हणून मरतलो. क्रिस्तांव म्हणून मरतलो अशें जर कोणें सांगलें जाल्यार ताजें रगत बिगत भायर सरचें न्हय असो नेम आशिल्लो आनी त्या खातीर
ताजो गळो ओंदून ताका पयलीं जितो मारताले आनी मागीर उजो घालताले. पूण दुसरी खंयच्याय धर्मांत आपूण मरता अशें जर कोणेंय सांगलें, कित्याक हिंदू आसताले आनी ज्यू आसताले, दुसरे धर्माचे लोक म्हणटा ते. म्हणटकच समजुया एक ज्यू मनशान सांगलें की आपूण ज्यू म्हणून मरतलो, वो हिंदू मनशान सांगलें आपूण हिंदू म्हणून मरतलो, पयलींचो हिंदू, जाल्यार तांकां जितेच लासप. ह्या पद्दतीन थंय ती शिक्षा दिताले. हेरांक शिक्षा आसताल्यो त्यो गन पावडर फॅक्टरींत काम करप, मागीर तारवाचेर वळोवपाचें काम दिवप, जें खूब कश्टाचें आसतालें आनीक गन पावडरींत सारकेल्याक तुजी भलायकी इबाडपाचें भंय आसताले. पूण ही ख्यास्त खासा इन्क्विजिशन दितालें. हे पद्दतीन इन्क्विजिशनाचो वावर चलतालो. आतां हे पद्दतीन हातकातरो खांबो म्हणटा तो खंयच येना. बरें, इन्क्विजिशनाचो जागो आशिल्लो, तांची पालास आशिल्ली, ताचे फाटल्यान बंदखण आशिल्ली, ताचे फाटल्यान मेले जाल्यार कोणूय तांकां पुरपाची वेवस्था आशिल्ली. थंय हातकातरो खांबो नाशिल्लो, तो भायर बाजारांत आशिल्लो. आतां हातकातरो खांब्याचेर येवया. हातकातरो खांबो पुर्तुगेज सरकारान तेन्ना राजवटीन कित्याक उबारलो, तर चोरयो, मारामारी, दरोडे, खून असले गुन्यांव करपी लोक आसताले. हांचो असल्या गुन्यांवाचो इन्क्विजिशना कडेन कसलोच संबंद नाशिल्लो. थंय संबंद आशिल्लो तो फक्त धर्मा कडेन संबंदीत गुन्यांव आसत जाल्यार. देखीक क्रिस्तांव जाल्ले मनशान जर आपल्या आंगणात तुळशी वृंदावन दवरलें जाल्यार तो गुन्यांव. क्रिस्तांव जाल्ले मनशान जर जात्रेक वचून कितेंय देवस्थपण केलें जाल्यार तो गुन्यांव. क्रिस्तांव जाल्ले मनशान जर ताका ठरयिल्लें आसतना पुडवें बिडवें न्हेसून आदलो भेस केलो जाल्यार तो गुन्यांव. म्हणटकीर हे सगळे धर्मा कडेन संबंदीत गुन्यांव. तांकां चोरी, मारामारी, दरोडो, खून हें कांय लागनाशिल्लें. पूण समांतर अशी एक दुसरी वेवस्था आशिल्ली, आनी ती दुसरी वेवस्था लागीं लागीं आमची आज जशी क्रिमिनल जस्टीस सिस्टम आसा तशी. अर्थात आयची इतली सोफिस्टिकेटेड आसची ना ती, पूण वेगळे कोर्ट आशिल्ले. ते कोर्ट केस चलयताले. गुन्यांवकार ठरलो जाल्यार ताका शिक्षीत ख्यास्त दिताले आनी ती ख्यास्त हातकातरो खांबो आसा पळय थंय उक्त्यार दिवप जाताली. देखीक चोरी केली अशें धरया कोणें, गुलाम आसताले त्या वेळार, ते गरीब आसताले बाडे, तांकां खूब कश्ट भोगचे पडटाले. कोणेंय बाजारांत गेल्ले कडेन सटकून कितेंय काडून बोल्सांत घालें जाल्यार तो चोर म्हणून जर तो प्रवार जालो जाल्यार ताजो हात कातरपाची शिक्षा दिताले. आनी तें हात कातरप जें आसा तें ह्या हातकातरो खांब्या कडेन जातालें. म्हणून ताका आमी गोंयकारांनी नांव हातकातरो खांबो दिलो. हरशीं पुर्तुगेजाचें नांव ताका पिलोरिन्यो ऑर इंग्लिशीन पिलरी, हें पुर्तुगेजाचें नांव. पूण आमी ताका नांव दिलें हातकातरो खांबो, कित्याक थंय खांब्या कडेन हात कातरपाचें, चाबकांनी फोडपाचें किंवा असले ख्यास्ती दिताले. आतां हो एकच हातकातरो खांबो आदीं आशिल्लो आनी तो सामको बाजारांत. आनी तो फक्त खांबो नाशिल्लो, चौक आशिल्लो. त्या चौकांत भितर तो खांबो आशिल्लो. आनी पुर्तुगेज राजवटीचो हेतू असो आशिल्लो की ही अशे तरेन ख्यास्त कित्याक दिताले, ही बंदखणींत दिवंक जायनाशिल्ली, जाताली. पूण ते मुद्दम अशे रितीन दिताले की लोकांनी ती पळोवची. सामके बाजाराच्या मदेकात हो चौक आशिल्लो आनी त्या चौकांत हातकातरो खांबो आशिल्लो.
लोकांनी ती पळोवची आनी लोकांक भंय पडचें. आपणें जर असलो गुन्यांव केलो जाल्यार आपल्याक हें भोगचें पडटलें. हो पुर्तुगेजांचो हेतू आशिल्लो आनी हो मागीरय कळटा. जेन्ना पिंटोनचें बंड जालें 18व्या शेंकड्यांत, तेन्ना त्या बंडांतल्या पाद्रीक सोडून हेरांक शिक्षा दिली. आनी ती शिक्षा कसली? गोमटी कातरपाची, हात कातरपाचे, पांय कातरपाचे आनी कुडीचीं पोस्तां करपाची आनी ती तांचे तांचे गांवांत व्हरून खांब्यांक नाजाल्यार झाडांक हुमकळावपाची. कित्याक? तर ती पळोवन लोकांक भंय पडचें, परत असलें कोणें करचें न्हय म्हूण. ही पुर्तुगेज राजवटीचें धोरण आशिल्लें. तातूंतलोच हो हातकातरो खांबो, पूण हो असल्या गुन्यांवां खातीर, चोरी, मारामारी, दरोडो, खून असले. आतां कोणाच्याय मनांत पडूं येता की हें तुका खंय मेळ्ळें. कांय गजाली वेगळ्या वेगळ्या पुस्तकांनी मेळ्ळ्यो. आज सट्ट करून तें अमक्या पुस्तकांत मेळिल्लें हें सोदून काडपाक वेळ लागता. पूण एक पुस्तक जें सामकें म्हजे तकलेंत आशिल्ल्यान तातूंत हांव तें आसा म्हणून जाणा आशिल्लो तें म्हज्या हाताक लागलें आनी हें पुस्तक म्हत्वाचें. पुस्तकाचें नांव आसा एन हिस्टॉरिकल एंड आर्कियोलॉजिकल स्केच ऑफ द सिटी ऑफ गोवा बाय जुझे निकोलाव द फॉन्सेका, गोंयकारो. आनी हें पुस्तक हें पुस्तक उजवाडाक आयल्यार सुमार 150 वर्सां जालीं. म्हणटा तो बरयता ती गजाल 150 वर्सां फाटली. तेन्ना ओल्ड गोवा शार कशें आसा, तातूंत कसल्यो कसल्यो बिल्डिंगो आसात, त्यो खंय आसात, तो कसलें काम करतात, आनीक ज्यो आदी बिल्डींग आशिल्ल्यो त्यो कसल्यो आशिल्ल्यो, त्यो खंय आशिल्ल्यो, ही सगळी खबर तो विस्तारान आनी तपशिलान सांगता. आनी आमचो जो विशय आसा त्या विशयाचेर एक पॅरेग्राफ ताजो आसा आनी तो पॅरेग्राफ ताज्याच उतरांनी हांव वाचून दाखयतां. इंग्लिशींत आसा. टायटल आसा स्क्वेअर ऑफ द ओल्ड पिलोरिन्यो. स्क्वेअर हांवें चौक पळय म्हणलो तो ह्या खातीर, म्हणजे फकत खांबो नाशिल्लो, तो चौक आशिल्लो आनी चौका भितर तो खांबो आशिल्लो, जाका पुर्तुगेज पिलोरिन्यो व्हॅल्यू म्हणटाले. आतां पिलोरिन्यो व्हॅल्यू हें नांव कित्याक आयलें तर मागीर एक पिलोरिन्यो नवो जालो म्हणून तो व्हॅल्यू जालो, जशें आमचें ओल्ड गोवा जालें तशें. जेन्ना राजधानी ती आशिल्ली तेन्ना ताका सिटी ऑफ गोवा म्हणटाले, सिदाद द गोवा म्हणटाले. पूण जेन्ना ती राजधानी पणजे हालयली तेन्ना पणजेक नवो सिदाद द गोवा म्हणूंक लागले, म्हणजे नवी. आनी तेन्ना हें ओल्ड गोवा जालें. त्याच पद्दतीन हें ओल्ड पिलोरिन्यो आनी पिलोरिन्यो नवो. तो नवो कसो जालो हाजेर मागीर येता. पूण फॉन्सेका कितें सांगतात तें पळोवया आनी तें म्हत्वाचें. स्क्वेअर ऑफ द ओल्ड पिलोरिन्यो. पिलोरिन्यो म्हळ्यार खांबो. क्लोज टू दीज बिल्डिंग्स was the square of the pilorinho value, into bracket old pillory, just in the center of the city, where 6 or 7 streets crossed one another. It was so called because formerly a pillory was erected there for the punishment of criminals. Here, during the day, the bazaar was filled with all sorts of fruits and eatables, and at night with stolen articles, which being sold at a very cheap price gave it the name of Baratilha.
म्हणजे हांगा चोर बाजारय चलतालो. दिसाचे जे कोण चोरताले ते रातचे सवाय भितर विकताले. Here too sat all the bleeders, who, like the surgeons and apothecaries, were native Christians, and whenever wanted were sought for there. म्हणजे हे जळवो लावन व दुसरे तरेनी रगत काडटाले की तो एक उपाय आसता कांय दुयेंसांचेर. तो उपाय हे करताले म्हणजे वैजाचें काम. आनी तेय बी थंय बसताले आनी लोक थंय तांकां सोदूंक येताले अशें फोसेका म्हणटा. क्लोज टू दीस स्क्वेअर हें म्हत्वाचें. क्लोज टू दीस स्क्वेअर there was a large building in which justice was ordinarily administered. हांवें जी क्रिमिनल जस्टीस सिस्टम सांगली आयचे भशेन, तशी तरेची जस्टीस सिस्टम दिवपी कोर्टाची व्हडली बिल्डींग थंय आशिल्ली. And another which served as a police station. म्हणजे हातकात्रो खांबो ज्या चौकांत आशिल्लो त्या चौका म्हऱ्यांतच कोर्टाची बिल्डींग आशिल्ली आनी पुलीस स्टेशनय आशिल्लें. There was also a slaughterhouse. All these buildings have disappeared. म्हणजे तो 150 वर्सां फाटल्यान हें बरयता तेन्ना बसून त्यो नात, ह्यो सगळ्यो गेल्यो म्हणटा. The square is now completely changed in its aspect, but it is the only spot at present where some wretched huts and petty shops are to be seen. म्हणजे 150 वर्सां फाटीं हो हातकात्रो खांबो गेलो, थंय आशिल्ल्यो त्यो बिल्डिंगूय बी गेल्यो आनी तो म्हणटा थंय कांय खोपी आनीक घरां आसा. ही 150 वर्सां फाटली खबर. आतां ह्या हातकात्रे खांब्याचें कितें जालें? पोन्नो आनी नवो अशें म्हणया आमी. पुर्तुगेज गोंयांत येतकच फाटोफाट तांच्या एक संस्था गोंयांत तांणी स्थापन केली, मिझरिकॉर्दिया द गोवा. मिझरिकॉर्दिया द गोवा पुर्तुगेज नांव तें. आनी ह्या संस्थेचें काम, ही समाजसेवी संस्था गरिबांक, दुयेंतींक वा आनी कसल्याय अडचणींत पडिल्ल्या गरीब दुबळ्या लोकांक आदार करप. मागीर ताणें एक हॉस्पिटलूय सुरू केलें. अशे तरेची ही संस्था लोकांच्या पयशांनी चलताली. ती हांगा थंय खंय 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 चलताली, पूण मागीर तिजो व्याप वाडलो तेन्ना तिका बिल्डींग जाय पडली. आतां हॉस्पिटलच जर सारकें घालतले जाल्यार एक सादारण बरी बिल्डींग जाय पडली. ती बिल्डींग ज्या जाग्यार हांकां बांदूंक दिलो जागो, ताका हो पोन्नो हातकात्रो खांबो आडखळ करतालो. तो जागो तांकां दिल्लो असो न्ही, पूण तो इतलो लागीं येतालो त्या बिल्डिंगेक की ताजी आडखळ बिल्डिंगेक जाताली बांदतना. म्हणून तो मोडलो. आनी खांबो तर जाय ख्यास्त दिवपाक, म्हणून आयचो जो आसा तो नवो खांबो उबारलो. पिलोरिन्यो नोवो म्हणजे नवो खांबो हो नवो हातकात्रो खांबो म्हणया. तो उबारलो केन्ना? जेन्ना तो मोडचो पडलो तेन्ना. हो नवो उबारलो आनी तो आजूय आसा. आतां जे कोण स्वताक इतिहास तज्ञ समजतात व इतिहासकार समजतात वो इतिहासाचे मोठे अभ्यासक म्हूण समजतात, तांणी एक विचार करूंक जाय की इन्क्विजिशन चालू ना. तें जवळ जवळ 1775च्या आसपास थंड पडलें.
मागीर ताणें व्हडलेंशें काम करूंक ना. म्हणजे अशें की इन्क्विजिशनाचें काम फक्त गोंयच्या 4 तालुक्यांनी म्हणजे पोन्न्या काबिजातींनी जालां. मागीर जे 7 तालुके पुर्तुगेजां कडेन आयले थंय इन्क्विजिशनाचें कांय काम जावंक ना, थंय धर्मांतरूय जावंक ना. म्हणटकच हें इन्क्विजिशन जरी कागदार उरलें, प्रत्यक्षांत काम ताजें लागीं लागीं थांबिल्लें. 1812 वर्सा राजाच्या आदेशा प्रमाणे ते एबॉलिश जाले. म्हणजे राजाच्या आदेशाप्रमाणे इन्क्विजिशन बंद जालें ऑफिशियली. इन्क्विजिशन बंद जालें. ती जी बिल्डींग पॅलेस ऑफ इन्क्विजिशन म्हणटाले तिका, ती आदीं आदिलशाहाची पॅलेस. लोक तिका थळावो लोक तिका व्हडलें घर म्हणून वळखतालो. पुर्तुगेज तिका सांत काज म्हणटाले. अशीं कितलींशीं नांवां आशिल्लीं आनी व्हडली बिल्डींग ती. त्या वेळार ओल्ड गोवा सिटींतली सगळ्यांत व्हडली बिल्डींग. आज ज्या जाग्यार से कॅथॅड्रल आसा ताज्या उजवे कोनशार आशिल्ली. पूण ती वापरांतली गेली. वापर सोंपलो. इन्क्विजिशन जेन्ना बंद जालें ती पालास कोण वापरना जालो. परिणामी तो कोसळूंक लागली. हळू कोसळूंक लागली. तातूंत कितें जालें, जेन्ना राजधानी पणजे व्हेली तेन्ना हेच बिल्डिंगेचे फातर नवी बिल्डींग बांदपाक व्हेलें. म्हणटकीर ती आनीकय कोसळ्ळी आनी तो माती आनी फातरांची राशी थंय पडिल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण जेन्ना गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या शवदर्शनाची पयली कार्यावळ जाली तेन्ना ओल्ड गोवा सिटी निवळ करची पडली. पण लोक भायल्यान येवपाचे पळोवपाक. ती निवळ करतना हे सगल्यो जी पळय मातयेच्यो आनी फातरांची राशी थंय पडिल्ल्यो त्यो निवळ केल्यो. आज ते सुवातेर कांय ना. सगळें निवळ मळ अशें आसा. म्हणटकीर इन्क्विजिशनाची कसलीच कुरू, कसलीच सायन आज थंय दिसना. म्हणटकच आमच्या शाण्या तज्ञांनी विचार करूंक जाय तो असो की जर हो हातकातरो खांबो इन्क्विजिशना कडेन रिलेटेड आशिल्लो, ताजो जर इन्क्विजिशना कडेन संबंद आशिल्लो, तर जेन्ना इन्क्विजिशन एबॉलिश केलां आनी सगळें निवळ केलां तेन्ना तो हातकातरोय खांबो काडून व्हरपाचो न्हय. तो थंय कसो उरलो? जर तो इन्क्विजिशनाचो एक वांटो जाल्यार तो थंय कसो उरलो? तो उरलो हाचें कारणच ताजो आनी इन्क्विजिशनाचो कांयच संबंद नाशिल्लो. जी पॅरलल क्रिमिनल जस्टीस सिस्टम चलताली हेर गुन्यांवां खातीर, त्या गुन्यांवांनी जांकां ख्यास्त जाताली तांकां ख्यास्त दिवपा खातीर तो पुर्तुगेज आसा म्हणसर उरलो. आनी पुर्तुगेज गेले उपरांतय तो थंय आसा. सरकाराचें म्हजे नदरेन शाणेपण आशिल्लें की जशें आफोस्त आल्बुकेर्क किंवा लुईस de कामोयश हांचे पुतळे ESIच्या म्युजियमांत दवरल्यात. सॉरी, हांवें सरकाराची जबाबदारी म्हळें न्ही. म्हजे नदरेन ESIची ही जबाबदारी आशिल्ली. आनी सरकारानूय तांकां सांगूंक जाय आशिल्लें की हो हेरिटेजीचोच एक भाग म्हणया. जरी ताजे बरोबरच्यो ज्यो आमच्यो उगडास आसात ते दूख दिणें आसलें तरी हेरिटेजीचोच एक वांटो तो. म्हणटकच तुमी जर ते पुतळे म्युजियमांत दवरल्यात जाल्यार हो हातकातरो खांबोय थंयच्यान हालोवन तो म्युजियमांत दवरपाचो. कित्याक भंय कितें आसा, कोणूय रातचो पिवन ट्रक चलोवपी ड्रायव्हर मातसो थंय जर हेवटेन तेवटेन गेलो जाल्यार तो खांब्याक आपटून तो खांबो मोडूं येता.
म्हणटकच बाबा अशे तरेन एक क्रिमिनल शिक्षा दिवपाचो प्रकार आशिल्लो गोंय ही पुर्तुगेजाची वसाहत आसतना हें सांगपाक पळय आमी आज ताका बोट दाखयतात तें बोट दाखोवंक मेळचें ना. देखून अजून म्हजे नदरेन आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियान हो हेरिटेजीचो वांटो हें लक्षांत धरून तो खांबो हालोवन म्युजियमाक दवरूंक जाय. तो तसो उक्त्यार सोडूंक जायना. पूण जे लोक ह्या हातकातरो खांब्याक इन्क्विजिशना कडेन जोडटात वो थंय वचून ताजो भोवमान करतात. थंय वचून तरेक तरेची कितें कार्यक्रम करतात आनी जणू काय तो खांबो म्हळ्यार खंयचे तरी देवाचो अवतार नरसिंह अवतारा भशेन अशेंशें कितें पिशेपणां करतात. सादी गजाल म्हणजे चोरी मारामारी दरोडो किंवा खून करपी लोकां खातीर ख्यास्त दिवपाचो तो जागो आनी तो चौकांत आशिल्लो. तो थंयच्यान हालोवचो पडलो वा तो मोडून दुसरो बांदचो पडलो तेन्ना आयचो जो आसा तो खांबो अस्तित्वांत आयलो. म्हणटकच तो इतिहासाचो भाग. म्हणटा तो इतिहासाचो भाग जाल्ल्यान आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियान व्हरून म्युजियमांत दवरप हें योग्य जातलें. पूण हो दुसरो मुद्दो. खरो मुद्दो असो की ह्या हातकात्रे खांब्या कडेन इन्क्विजिशनाचो संबंद जोडून गरज नासतना थंय धर्माचो प्रश्न हाडप. वायट कितें इन्क्विजिशना कडेन संबंद जोडिल्लो इतल्याचेरच तें थांबना. कित्याक इन्क्विजिशन ज्यो केशी चलयताले त्यो धर्मा कडेन संबंदीत आशिल्ल्यो. ताजो चड त्रास क्रिस्तांवांक जालो, ज्यूंक जालो, थोडोसो हिंदूंक जालो निमाणे कडेन. पूण चड भोगलें तें क्रिस्तांव जाल्ल्यांनी. जे गोंयकार क्रिस्तांव जाले वा जावचे पडले जांकां तांणी. म्हणटकच ताचे बरोबर ह्यो दूख-दिण्यो यादी आसात. म्हणटच तुमी जेन्ना त्या खांब्याचो भोवमान करतात तेन्ना भोवमान कसलो करतात? दूख-दिण्या उगडासांचो, ज्या कोणाचे हात कातरले चोरांचे तांचो, ज्या कोणाक चाबकांनी मारले त्या दरोडेखोरांचो. पूण हाचो विचार करनात. आनी हाचो विचार करनात ताजे कारण अभ्यास करनात. इतिहास तज्ञ जांकां लोक समजतात वो इतिहासकार जांकां समजतात ते जर पुस्तकाक हात लावन हें वाचून घेनात आनी समजून घेनात जाल्यार मागीर हेरांची गजाल कसली. हेरांचो धर्मवाद आनी धर्मकोल्लो चालूच आसा. तें हाडून ते हांगा तेकयतात. म्हणटकच हातकात्रो खांबो हाजी खबर ही अशी. आनी ही इतिहासाचेर आदारिल्ली ही कल्पनेंतली न्हय. एक वांटो हांवें तुमकां वाचून दाखयला जो जुझे निकोलाव द फोंसेका हांणी बरोवन दवरला 150 वर्सां फाटीं. पूण दुसरोय जो वांटो सांगला की तो नवो खांबो कित्याक बांदलो तो, तें दुसऱ्या पुस्तकांनी मेळटा, इतिहासाच्याच पुस्तकांनी मेळटा. सोदल्यार मेळटा न्ही तें. जाका इच्छा आसा सत्य जाणो जावपाची ताणें सोद घेवंक जाय आनी सोद घेतल्यार तें मेळटा. हाचे परस ह्या विशयाचेर आनीक कितें सांगपाचें म्हणून हांव हें हांगा इतल्यारच सोंपयतां. सगळ्यांचें बरें जावं अशें मागतां.